सगळं येतात खंय पॅन्ट घालतलो खंय मध्ये घालतलो खंय पॅन्ट घालतलो तेंचे आमचो नेचर टुरिझम सांगता टुरिझम काय करूंक शकना काय उदक येता तूं घालनाका सारकें ती पॅन्ट घालिनाका आतां एक 15 मिटराची उडयले आमकां दिसता की तुमकां तुमचे पर्यंत आमी पावोवपाक जाय ताका लागून ही तुमकां जे कोण स्नॅक ओनर्स आसा तांकां एक थँक्यू तुमकां सगळ्यांक आयल्या म्हणून सगळ्यांचो देव बरें करूं आनी 11 पर्यंत बंद करा आनी परतून शेक ओनरांक जे बिझनेस करतात तांकां परत तुमी कॉल आउट केल्यात कित्या खातीर सर? आतां आयज मिटींग घेतली आमी 15 डेज बॅक घेतलेली परती घेतली जो इन्सिडेंट जालो पळय 2-3 दीस पयलो बिचार तो बॅड इट वॉज व्हेरी बॅड एक लोकल भुरगो मेलो जस्ट फॉर अ रिजन तो बिचार चलतालो ते स्पेस ते पदें लागलेले म्हणून सो आतां आमी आमकां अलर्ट केल्या लोकांक आनी ते शेक ओनर्साक मातशें तुमच्या स्टाफाक सांगात लोकांक मारपाचें ना झगडी करपाची ना ट्युरिस्ट येता म्हूण बिजनस चलता लोकांची शेकां चलता इतलें पळय वायलेशन जालां हे बॅडो फुडें घालता चेअर्स फुडें घालता सो आतां तांकां इन्स्ट्रक्शन्स क्लियरली सांगला तुमचे 15 मिटर आहा तितलेच तुमी घाल्या आनी लेट नायट शेकां ओपन जावचें ना 11 o'clock शेक शूड बी शट. आतां सर आयज ते आयले तांकां सगळे ओनर्सांक तुमी इन्स्ट्रक्शन दिल्या जर अशें कितें घडटा जाल्यार तेंचेर कारवाई जातली. आमी रिपोर्ट धाडलो ट्युरिझम आतां आमी लास्ट टायम रिपोर्ट धाडलो शेकाचें लायसन्स सस्पेंड कॅन्सील 25 lakhs फायन मारली आनी हेज बीन ब्लॅकलिस्ट सेम वील बी फॉलो. नॉर्मली आमी अशें आसता की गोंयकार आसता शांतीप्रिय कळ्ळें नॉर्मली कोकणा करपाक वचना पूण जेन्ना तुमी जे भायले प्रोफेशनल आसा तांकां दिता आनी ते जे गेस्ट आपले जे सर्वंट जे कोण हाडून दवरता ते तांकां तितली हें नासता तितलें समजुकाय नासता म्हणटकीर ते मागीर गेस्टा कडेन कशें वागपाचें कितें वागपाचें गेस्टाक टायट आसलो म्हणटकीर मातसो तो केन्ना भिवना तेंच्यांनी तांकां गोंयची संस्कृती अशी पोर्ट्रे केल्लें आसता की गोंया म्हणल्यार सगळें एवेलेबल आसा पिक्चरांनी जावं यूट्यूब कितें पळयता पळय सोशल मिडियाचेर एवरीथींग इज एवेलेबल इन गोवा सो ते मागीर केन्नाचें चिले आनी फॉर्माचो सवाय हांगा